बरें आयज हांव वळख करून दिता पिटराचे पिटर सॉरी पिटर न्हू तुका पिटर म्हणून कोण वखना कितें म्हणून वखता तुका पाकलो म्हणून वखता पाकल्या मातशें सांग तियात्रान तुजो रोल कितें पोटी ओडपाचें कितें आनी काम करपा हॅल्प करपाचें पेपर दिवपाचें हॅल्पेलां मांडपाचें हांव सद्दां खंयच्याय तियात्राक आयल्यार तुका दिसी पडटात तूं दिसी पडटात म्हाका हिंगा बॉमाची जसो जाल्या तें काम करिल्लो हांव सी एस टी जसो जाली कोंकणी ह्या पाडकारसान चालू केला ती जसो जाय खंयच्या वर्साच्यान खंयच्या वर्साच्यान व्हडलें काम 1987 स्टार्ट केला 1958 होय तेन्ना स्टार्ट केला तूं पुर्तुगेज स्टॅम्पान खंयच्या स्टॅम्पान स्टार्ट केला खंयसर खंयसर बॉम्बे दबयतालो हांव हय दबयताला खंयच्या हॉलान मेड्रा अंधेरी जोगेश्वरी सगळे हॉलान तें फोन करून म्हाजे 84 गोंय येवन बरें एक मिनीट हॉलाचें नांव सांगशी बॉम्बे हॉलाचें नांव मेड्रा अंधेरी ना ना नांवां नांवां हें नांव ओपन हॉल न्ही होय मेड्रा अंधेरी सगळे एकूच न्ही ओपन हॉल होय स्कॉला न्ही मागीर तितून फोन करून गोंय येवन 84 म्हापशां येवन म्हाका कपिलान तेजे बापोन कोणें कोणें कपील कपील नार्वेकर ना पोड्डेकार आं पोड्डेकार 84 गोंय येवन पोड्डे बिड्डे उडपाक लागलो होय आजून हांव येवन नार्वेकारान म्हाका एवॉर्ड दिलो नावे मारू मिनिस्टर जेदरान शाबस्की दिली आनी आजूनय हांव दिता आनी प्लस म्हाका रुजर बॅनरीन वीस वसो जाली आजून कोत्ता वीस म्हळ्यार 25 वसो जाली हांव तितूनच आहा होय कितें होय पूण म्हाका पाकलो म्हणून सगळो वखता म्हाका कोण वखयचें ना कोणाकूय पाकल्याक विचारपाचें तें पळय होय कितें आसूं जाय पाकल वता आनी हनीमून थिएटरचो कोण मॅनेजर आहा तोय म्हाका म्हणटा पाकल्या तूं मातशें पळय सगळें ताका लागून तूं पळयता हांव सगळें पळोवंक चावी मेळ्ळ्या पुरो होय तुमकां सगळ्यांक हांव देव बरें ना ना पुराव खबर जावंक ना हांव कितें म्हणूंक सोदतां पळय 1984 तूं गोंय आयलो तेन्ना तियात्राचे सीन हांगासर कितें हाल्ले हो हनुमान नाटकगृह नासलो म्हाका दिसता हो नोय हाल्ले काय कितें पोन्ने हाल्ले ते पोन्ने माटो हाल्लो माटो नासलो बेश्टे हाले ते पोडे पेटे घालताले पळय अशें हा पोन्ने पोन्ने आनी हे रेनोवेट खंयच्या वर्सान केल्या कितें हे नोय केन्ना बरें स्टार्ट जालें हिंगासान पूण पयले नार्वेकराचो माटो म्हणून सांगताले न्हय ते खंय आहले हांगासरूच हे जाग्यार हे जाग्यार मागीर ते बंद जाले उपरांत तेंचे चलता नाटक रातचें चलता तें नाटक न्हू कोंकणी होय आनी आमी तियात जाले आमचे मागीर ते म्हाका हिंगा पोड्डे उडपाक म्हाका दवरलो कपिलान तुवें आपले जिवान कितले तियात सुमार पयले आसतले शिमोरांनी हजारांनी हजार खूब तियात पळयले 10,000 धा हजार वयर जाले हांव खूब पळयतां आनी म्हाका सगळे तियाची सगळे म्हाका वखता सगळे वखता होय हें मागीर तें चिकू सगळे वखता आमचो रुजाचो बॅनरी पिट्याचो बॅनर टोणी सगळो म्हाका अशें वखता पाकलो म्हणजे सगळें फेमस जालो होय पाकलो म्हणल्यार तियात जाले हिंगा पूण तुका दिसता की तियात बरें जायत वयता काय पिड्यार जायत वयता काय तशेंच आसा थोडे बरें वयता थोडे लोकांक बरो लागना म्हाका बरो लागता होय लोकांचे कितें लोक बरो लागता कोण घेना लोक कितें जाता जेन्ना तियात बरो आसा जाल्यार धांवन येता होय थोडो बरो लागना म्हाका तियात सगळें तियात बरो लागना तियात सगळे खातारी म्हणटा तेय बरो लागता तियात बसोवपाक खूब त्रास न्ही तियात बसोवपाक खूब त्रास तूं भितर बसल्यार तुका गमना पूण फाटी पळयल्यार तुका दिसता कितलें काम आहात म्हणून न्ही कितलें काम आसा तें कांय कळना कांय कॉमन ना फुड्यान बसोन सगळे तियात खाता म्हणून खूब येता कितें येता खाता बरें म्हणलें न्हू सगळें बरें दिसता होय पॉलिटीक्स जावं कितें जावं तें आपणें खाता म्हणून थोडे लोकांनी हें जाता स्टोरी जाय होय यात्राची स्टोरी जाय होय आतां तुजे तुका वर्सां कितलीं जाल्या म्हाका आतां जाली 70 होय पयलो दुबितला वाल्लो होय आतां गोंय गोमा 30 वर्सां काडली आनी गोंयांत 20 वर्सां काडली खंय रावता गोंयांत होय टिवी रावता टिवी व्हडलो गांव टिवी म्हाका कोण म्हाका वगो ना हा म्हाका म्हापशे म्हाका पाकडो सगळो वखता सगळे पाकडो वखता होय तुजे फूल नेम पिटर कितें पिटर म्हाजे फूल नेम पाकलो पाकलो पूण आंध्रा आंध्रा कितें आंध्रा फर्स्ट नेम पिटर पिटर आंध्रा आंध्रा पिटर आंध्रा बरें कार्ड दाखयता आसूं बाबा तें ना आसूं बरें पिटर आंध्रा इज शोईंग अस हीज कार्ड
He is known to everyone as Paklo, but his real name is Peter and everyone has forgotten it. So that's his Paklo Andrat. Ariva. Mankoi Vado. Danua, Danua. Danua, Zano Kite Portama. Dev Vare Kuru. Vare Zao. Vare. तुझे नाव किते सुरेश सुरेश तुझे काम किते हांगा पेंटिंग सॉरी पेंटिंग थिएटरान ना